घेऊन कुर्सचे गुरुवे नेवारम कामचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. उतार देवाचे ह्या सकाळच्या वेळार म्हणटागी जॉन चॅप्टर 16:20 म्हज्या मोगाचे न्हू सतत हांव तुमकां सांगता तुमी सुस्कान सुस्कान रडतल्या पूण संवसार तवळ कुशाल बरीत आसतलो. तुमी दुखेस्त जातल्या पूण तुमचे दूख संतोषान बदलतले. ह्या बुधवाराच्या दिसा देवाचे उतार म्हणटागी तुमचे दूख संतोषान बदलतले. केदाळा कशे ते जिवंत जेजूचेर पूर्ण पातयेनी दवरल्या वेळार आमचे दूख संतोषान बदलतले. पळय उतार परतून म्हणटा की आमकां जॉन चॅप्टर 66:33 म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळच्या खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात. संवसारांत तुमकां बेजाराय आसतलीच म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळच्या खातीर ही संगती हांवें तुमकां सांगल्यात. संवसारांत तुमकां खंत बेजारे आसतलीच. ह्या संवसारांत तुमकां खंत बेजारे आसतलीत. भयण रोजीची एक अपूर्वायेन टेस्टमनी आयक्या. डिसेंबरांत चेस्टाक ते हात लायता आसतना एक गांठ मेळ्ळी आनी ती कावचेली भियाली जाल्यार जेजूचे संपूर्ण तिणें भरोसो दवरलो. उतार म्हणटा पळय आमकां संवसारांत तुमकां खंत बेजारे आसतलीच आनी टेस्टाक गेलो कॅन्सर म्हण तिका कळ्ळें आनी जिवंत जेजूचेर तिणें पूर्ण पातयेणी दवरली. हर एक दिसा मागण्यांत हर एक दिसा आराधनांत ती भाग्यवान आसली. म्हज्या मोगाचे न्हू तिका टेस्टाचे वेळार केमो दी जे म्हणलें ऑपरेशन सगळें जालें. पळय कश्ट आयले ती जिवितान बेजार आयली निरासपण आयलें. परवा ऑगस्टांत तिणें टेस्ट करता आसतना सगळो रिपोर्ट तिचो क्लियर जालो. त्या खातीर म्हणटा देवाचे उतार हांवें संवसाराचें जैत वेलां. हांवें संवसाराचें दैत त्या खातीर तुमी धैर्य घेया. पिडा कश्ट आज बेजाराय अस्कतकाय अडकळ येयलो तुमी धैर्य घेया कित्याक हांवें संवसाराचें जैत वेलां. कश्ट येवचे सहज जावन आसा. हर एका मनशा कुळाक कश्ट आसात. खंयच्या ना खंयच्या रितीन ग्रेस्त आसल्यांक आनी चड कश्ट जावं फुरो दुबळीकाय आसता आनी कश्ट आसा जावं फुरो जाल्यार म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या सगळ्या कश्टांत
कश्टाच्या वेळा सुम्यान जैत वेळा कश्टाच्या वयर कित्याक म्हणल्यार त्या खातीर जेजू म्हणटा तुमी धैर्य या. पळया मोरया मायेची जिवीत जेन्ना ती बेतलेहमांत वेता थंय तिका बाळान जावं जागो नासलो. थंय तर पळय बाळान जाल्या तक्षण थोड्याच घडयेनी तिका थंय तर परतून वसाचें आसते इजिप्टाक. पळय तिचे कश्ट हर एक कश्टान ती शांत रावली. आज आमची आवय ती जाली. म्हज्या मोगाचे न्हू हर एक कश्ट शांत रावा. उसामळ जायना आसतना ते जिवंत जेजूचेर पातयेर दवरा. कश्ट दूख इराय बेसाराय अस्कतकाय आमच्या जिवितांत दाळाय येवन दी. त्या खातीर जेजू म्हणटा तुमी धैर्य घेया. तुमचे दूख हांव संतोशान बदलितलो. धैर्य घेया. कश्ट अस्कतकाय असमाधान आसतलेच ह्या हर एका वयर हांवें जैत वेला त्या जैत वेल्ल्या जिवंत जेजूचे दीस आनी रात पातयेनी दवरून एक एक मेटा ताच्या मेटान आमी काडया. आनी मोरी माय आमची आवय हर एक आमच्या जिणयेच्या कश्टांत कित्याक ती आवय जावन आसली हे कुटुंबाची आवय जावन आसली. कित्याक प्रत्येक हर एका वेळार तिच्या पुताक राखून आसली आनी जुजे ते सांगता आसलो म्हणजे एक कुटाम जावन आसले. तिका कळीत आसा आमच्या कुटुंबाचे समस्ये. तिका कळीत आसा आमच्या कुटुंबाचे कश्ट. त्या खातीर आमच्या हर एक कश्टांत ती आमकां आधार जावन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू परतून पळया देवाचे उतार म्हणटा की जॉन चॅप्टर 16 वर्स 22 पळया तुमच्या विशयान ती तशेंच आतां तुमी दुखेस्त खरें हांव तुमकां परत्यान पळयतलो तेवळ तुमची काळजां संतोशान भरतली. तुमची काळजां संतोशान भरतली. कित्याक हांव पळयता तेन्ना तुमची काळजां संतोशान भरूंक जाय. आमची काळजां ह्या संवसाराच्या संतोशाक न्ही जेजूच्या मोगात तें एक जावन रावंक जाय. त्या खातीर मोरी माय म्हणटा हांव तुजी चरणदासी म्हजो आत्मो सर्वेस्पराची वडवीक उसारता. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराची वडवीक उसारता. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आमची काळजां ताच्या मोगात तें संतोशान भरूंक जाय. कश्ट येवं दी बेजार आयिल्ल्या वेळार आमी दुखेस रडोवन बसचें न्ही. सुमी हांव तुका अर्घ दिता. खंडीत जावं ह्या कश्टाचें तुवें जैत वेलें तुवेंच म्हणलें धैर्य घेया हांव तुमच्या सांगाता आसा म्हणून. आनी हांवें हाचे जैत वेला म्हूण सांगलाय सुम्या हांव तुका अर्घ दिता. पळया कश्ट आयिल्ले आपण आप ते निवारण वयतले. आमचे पूर्ण दिश्ट त्या कालवाराचेर दवरया. आमचे पूर्ण दिश्ट त्या कुर्साचेर दवरया. आमचे पूर्ण दिश्ट ते उक्रिस्तातेर दवरया. तोच ह्या सगळ्या वायटांतावन आमकां निवार व्हरतलो. जण एकली ह्या गायनान भाग घेवया आनी त्या मोरयेक आमी होगळसया. कित्याक ती आमची आवय. ती आमकां आदार दिता. ती आमकां बळ दिता. ह्या दुसऱ्या नव्यानाच्या दिसा आमी मोरयेक आमी होगळसया. नमो नमो मान तुका भगलाप तुका हसून गायता तुका. नमो नमो मोरये सगळं चित्या मोयेक आमी नमान कर म्हणया मोगाळी मान तुका हगलाप तुका हसून गायता तुका. परत म्हणया नमो नमो मोगाळ आमचे शेकाये मान तुका हगलाप तुका हसून गायता तुका. माय आम्हा सर्वांची तू जावन आसाय. माय मोगाळ भुरग्यांची आयक तू मागणी आमची. इश्ट घाल काकुळतीची माय आम्हा सर्वांची तू जावन आसाय. आज आमची मागणी मानून घे माये. आम्हा सर्वां खातीर विनवणी करायची दिसा आयचो दीस आमचो आशिर्वाद असो बेसो सुजाल्लो जावं दी. आमकां करपेन भर माये. नमो नमो मोरये मोगाळ आमचे शिकाये मान तुका हगलाप तुका हसून गायता तुका.
गायता तुका नमो नमो मोरये नमो नमो मोरये मोगाळे आमचे शिकये मोगाळ आमचे शिकाये मान तुका मान तुका मोगलाक तुका हसून गायता तुका हे सकाळी छोट्या सुम्याक आमी अर्घ येत असताना मोरयेक वर्णीत असताना प्रत्येक त्या सुम्याच्या वर्त्या सक्तीनायचो दीस आमचो भरलो जावं दी हांगाशी 2 टेस्टिमनी आमी अपुरबायन आयकूया वेळार. प्रेज द लॉर्ड. हांव जानेट कारकळटा. म्हाका मेळिल्ल्या उपकारां खातीर देवाक अर्गां जावन साक्ष दिवंक आशेतां. हांवें जून 22 वेळ म्हज्या पुताक दुबय काम मेळचे खातीर ब्रदर प्रकाश तांकां प्रेयर रिक्वेस्ट धाडलें. तांणी आमकां आमचे बसत मागता म्हळें आनी विजडम 7:7 फिलिपी 14:13 वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. आमी तें रिपीट करनच आसल्या आनी 2 म्हयन्यां भितर ताका बरें काम फावो जालें. इतलो व्हड उपकार केल्ल्या धन्य देवाक दिनवासता आनी वाखणटा. सांगताच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या मागण्या सांद्यांचो उपकार बावुरता. चड आनी चड देवाचे उतार बरान विस्तारून दी. चड आनी चड लोक आत्मीक रितीन वाडवळ जावं दीत म्हूण आमचे मागणे. अर्गां तुका बापा, पुता आनी पवित्र आत्म्या. अर्गां तुका मोरये माये आनी सर संत भक्तांनो. हांव सिल्विया डिसोजा मंगळूर तावन म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेतां आनी म्हजी साक्ष दिवंक गळाई केल्ल्याक देवा कडेन बक्षाने मागतां. पयल्यान पयलें हांव धन्य देवाक काळजां तावन अर्गां दितां. म्हजी पयली टेस्टिमनी म्हाका मस्त दिसा तावन जिबेक पडून जीब म्हजो उजो येतली. हांवें दिवान मेर्सी ग्रुपाक पिटिशन धाडिल्लें. तांणी म्हाका देवाचें उतर दिलें आनी तें हांव सदांच सांगून आसली आनी आतां म्हजी जीब उजो येवची रावल्या. दुसरे टेस्टिमनी म्हजो 10वो हात मस्त वळटलो. हांव डिवायन मेर्सी ग्रुपाक पिटिशन घाल्लें. तांणी म्हाका देवाचें उतर दिलें आनी तें हांव सदांच सांगून आसली आनी आतां म्हजो हात वळसो संपूर्ण गुण जाला. ही सर अजापां म्हज्या जिवितांत फावो केल्ल्या धन्य देवाक अर्गां दितां. अर्गा जिजो, अगलाप जिजो, महिमा जिजो, आराधन जिजो. हालेलुया हालेलुया. 5 बासूनी आमी जण एकली सांगता म्हणून उत्साही आनी म्हणया वेळार Psalm chapter 143 verse 8. सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी, कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरता. हांवें चलूंक जाय ती वाट म्हाका दाखय, कित्याक म्हजें काळीज तुका उबारता. Psalm chapter 88 verse 13. पूण हांव तुका उलोवन मारता सर्वेस्परा, सकाळी फुडें म्हजें मागणें तुजे मुखार पावता. Psalm chapter 90 verse 14. सकाळी तुज्या मोगान आमकां दोशी कर आनी आमची जीणभर आनंदान आमी गितां गायतल्या. Psalm chapter 36 verse 5. तुजो मोग सर्वेस्परा मळा पर्यंत पावता आनी तुजी विश्वासी पोंडकुपा पर्यंत. Lamentation chapter 3 verse 24. सर्वेस्पर म्हजें दायज देखून ताचेर दवरता म्हजो विश्वास. तुज्या मोगाचेनो हांगा ह्या भयणीचे कॅन्सरची टेस्टिमनी अपुरबायन आयकूया. ताचे मागीर अनेक टेस्टिमनी आमी आयकूया वेळार आनी त्या सर्वेस्पराक त्या धन्या जेजूक आमी अर्घा दिवया आनी वाखाणया. हांव रोजलीन हांव मिया पदावतान उलयतां. जेजून म्हज्या जिवितान जायते बरेपण केल्ल्या खातीर काळजातावन हांव अर्गां दितां. तशें हांव म्हज्या जिवितान जेजून केल्ले व्हडले आजापू तुमच्या मुखार साक्ष जावन सांगूंक खुशी व्हरतां. डिसेंबरान म्हाका म्हज्या ब्रेस्टान आपडटना म्हाका घट मेळ्ळ्या बरी जालें. तशें हांव डॉक्टरा लागीं गेलीं. डॉक्टरान स्कॅन काडूंक सांगलें. स्कॅन काडलें. स्कॅनिंगाच्या रिपोर्टान म्हाका ब्रेस्ट कॅन्सर आसा म्हूण डॉक्टर सांगूंक लागलो. तशें हांव ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन बरोवन धाडलें आनी मागोवंक सांगलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांवें म्हज्या सैऱ्यांक कुटुंबांच्या मियापदा फिरगजीच्या पाद्राबाग आनी फिरगजीच्या लोकां कडेन म्हज्या फ्रेंड्सां कडेन सकडां कडेन मागोवंक सांगलें. सकडांनी म्हजे पसत मागलें. म्हजें ट्रिटमेंट डिसेंबरांत आराम केलें. 8 किमो जालें. जुलय 1 तारखेर ऑपरेशन जालें. परत्यान स्कॅन काडलें. स्कॅनिंगांत रिपोर्ट नॉर्मल म्हूण आयलो. उपरांत रेडिएशन ट्रिटमेंट केलें.
ऑगस्टाच्या 25 तारखेर म्हजें ट्रिटमेंट संपूर्ण बऱ्या रितीन जालें. आतां हांव बरी आसां. इतले व्हडले अजाप जेजून म्हजे जिणेंत केल्ल्या खातीर जेजूक अर्गां दिता. म्हज्या पासत मागल्या हर एकल्याक देव बरें करून दी म्हूण मागता. तांकां हर एकल्याक बरी भलायकी देव दिवन दी म्हूण मागता. अर्गां जेजू, ओगलाप जेजू, स्तुती जेजू, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. म्हजें नांव आविन रुपेश पिंटो. हांव कारकोळतावन उलयतां. ह्या फेब्रुवारीच्या 15 तारखेर म्हजें बायक एक्सिडेंट जाल्लें. हांव ICUंत आशिल्लों. 5 दीस मुस्तोर हांव मोतेर नातुरलों. म्हज्या धाकट्या भावान ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें, लूक 1:37, आनी म्हज्या पॅरंट्सान वर्ड ऑफ गॉड कंटिन्युअसली रिपीट केलें. डॉक्टरान पॅरंट्सांक म्हाका रिकवर जावंक 8 म्हयने जाय, उणें म्हळ्यार 4 म्हयने जायजेच म्हणलें. हांव मात्र 15 दिसांनी हॉस्पिटलांत डिस्चार्ज जालों. आतां हांव हुशार आसां. म्हजे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक देव विस्तार आशिर्वादांनी भरून दी. आनी तशेंच म्हजे खातीर मागिल्ल्या आमच्या आत्तूर फिरगजीच्या विगार बापांक, फिरगजगारांक, वाड्यागारांक, कुटुंबाच्यांक, फ्रेंड्सांक आनी सोमेस्तांकी देव विस्तार आशिर्वादांनी भरून दी. लव यू जीजस, प्रेज यू जीजस, हालेलुया, हालेलुया. म्हज्या मोगाचनो ह्या सकाळीच्या वेळार देवाची उतार आमकां म्हणटा की कोलेशियन चॅप्टर 3:2 कोलेस्काराच्या पत्रांत 3ऱ्या आनी 2री ओळी. ह्या 2ऱ्या आज मुरयेच्या नोवेनाच्या दिसा आमी नियाळ करया. कित्याक आमच्या माई मुरयेचे प्रत्येक तरां जल्माचो दीस आमी आचरण करूंक तयार जाता आसतना एक आमचे काळजांत आसता सगळे उण्या पोव अस्कत काय पयस सुदी ही नितळ काळजांत तिका आमी वर्णिया. कित्याक म्हळ्यार रात आनी दीस आम्हा सर्वां खातीर ती मागून आसा. आयकूया आमी. संवसारी वस्तूंक गमन दिनासतना, संवसारी वस्तू गमन दिनासतना सर्गीच्या वस्तूक चड मोल दिया. सर्गीच्या वस्तूक चड तुमी गमन दिया. मुरये मायन हे संवसारी कोण कितें म्हणटा म्हणल्या विशयान गमन दिवं ना. प्रत्येक अवकार ती तरणाटी ती संवसार कितें म्हणटा गे, संवसार फातरायता गे, संवसार आनी कितें म्हणटा गे, खंयच्या वस्तूचेर तिणें गमान दिवना. तिणें सर्गीच्या वस्तूचेर पूर्ण दिश्ट घाली. सर्गीच्या वस्तूचेर तिणें गमान दिली. जायते पटी म्हज्या मोगाचे न्हू आमी थोड्या बंदकणीक सांपडटा. संवसाराच्या वस्तूक आमी एडिक्ट जावन आसता. जावं फ्रो पळया थोडो सोरो, जावं फ्रो ड्रग्स, जावं फ्रो साडयो उलोवच्यांत, जावं फ्रो हेरांचे पाड करच्यांत, जावं फ्रो हेरांक अन्याय करच्यांत, कोर्ट केसीन जावं फ्रो म्हज्या मोगाचे न्हू हेरांचे नांव पाड करच्यांत आमी मेतेर जावन आसता. एडिक्शन सोडिचे चिंता जायना. हे अपूर्वायन एका भावान म्हाका टेस्टमनी दिल्ली की ब्रदर तुवें सांगिचे म्हज्यान सांगूंक जायना. आनी हो भाव म्हणा लागलो की तूं सांग. ब्रदर हांव फाटल्या 20 दिसा पयलें एक राती हांव न्हिदल्या वेळार म्हज्या हृदयान कितें जालें आनी मात्र म्हाका भीत करूंक कश्ट जालें. हांव कठीण त्रासाक सांपडलो आनी ताच्या पयलीं कितलेय पटी तुमचे मागणें म्हाका दिलें तें मागणें म्हाका आयकूंक नाका आसलें. आनी त्या राती हांव अशें कश्टालो गी आनी आमच्या घरांत सगळीं तुजे मागणें पळयतालीं. आनी त्या वेळार हांवें प्रत्येक तरान हांवें तुजें मागणें आयकूंक सुरू केलें. आयकल्ल्या वेळार म्हाका अशें भोगलें की कित्याक म्हळ्यार जेजू खंडीत जावन ह्या राती म्हाका सुटका लाभयतलो. आनी हांवें विस्वासान मागूंक सुरू केलें. हांवें विस्वासान मागूंक सुरू केलें. मागता मागता आसतना इल्लें बरें जावंक सुरू जालें म्हाका. आनी दुसऱ्या दिसा हांव हॉस्पिटलाक गेलो. हॉस्पिटलाक गेल्ल्या वेळार थंय डॉक्टर म्हणूंक लागलो की तुज्या हार्टान ब्लॉक आसा आनी मोर्चो तूं वाचलाय त्या खातीर तुका ऑपरेशन करचें पडटलें. म्हाका ऑपरेशन करूं नाका कित्याक म्हजी हाय BP आसा, हाय डायबिटीस आसा, कितें करचें म्हूण कळूंक ना. हांव घरा फाटी आयलो आनी हांवें टायम घेतलो घरा फाटी आयलो. मात्र न्ही की हांवें मागूंक सुरू केलें, मागणें आयकूंक सुरू केलें. विशय अशी आसली की म्हज्या भावा लागीं हांव निश्ठूर आसलो आनी तुमचे मागणें आयकून म्हजे भाव म्हजे उलोवंक कोशिश करताले. हांव कोणा लागीं उलोवंक एग्री नासलो कित्याक म्हळ्यार
हांवें तांच्या विरुद्ध कोर्टान केस घाली आनी कित्याक म्हणल्यार एक ल्हानशा आशे खातीर जाग्या खातीर आनी तो म्हाका जाय म्हणल्यार हट धरून रावलो आनी त्या दीस घरा येयल्या वेळार दनपार 3 वरांच्या तुमच्या मागण्यांत हांव भाग घेता आसतना एक उतार म्हाका मेळ्ळें की ते जावन आसा एफेस तुमची विनवणी करता आसतना कोलेशियन चॅप्टर 3 वर्स 2 संवसारी वस्तू गमन दिनासतना सर्गीच्या वस्तू चड तुमी मान दिया. वर्स 3 कित्याक तुमी मेल्यान तुमची जिणी क्रिस्ता सवे देवा थंय लिपोवन आसा. वर्स 4 वाचे आमी आमचे जिवीत जावन आसलो क्रिस्त प्रत्यक्ष जाता त्या वेळार तुम्ही ताच्या संगता महिमेन प्रत्यक्ष जातल्यात. ते उतार म्हज्या काळजा भितर येयले. हांवें चिंतलें की एक एटलिस्ट 15 सन्स जाग्या खातीर आज हांव कोर्टान केस घालून म्हज्या भावा लागीं उलयनासतना निश्ठूर काय आसा जाल्यार सोम्या ह्या मारेकार पिडा आज म्हजेर आयला ना सोम्या. कित्याक म्हणल्यार हांव वाचता की ना की म्हणलें म्हाकाच आज बरो वचना म्हजी जिबी तुज्या हातांत त्या खातीर तुवेंच म्हाका वाचयची जी कितें आसा तुजी खुशी म्हण त्या निर्धार केलो. म्हज्या मोगाचेर निर्धार केलो. मात्र न्हय त्याच राती तो आपल्या भावाच्या घरा गेलो आनी म्हणा लागलो की जें कितें जालां म्हजे मदें सूख म्हाका बक्षी भाव म्हणा लागले ना तुज्या मदें सूख जावना. तुज्या खातीर आमी निरंतरी मागताले. तूं आमचो भाव तूं आमकां जाय जें कितें आसा कोर्टान घाला आमी तुका दिवंक तयार आसा. ताका स्वभाव म्हाका नाका. जें कितें हांवें आज तुमच्या विरुद्ध पिर्याद मांडला अपराध मांडला जें कितें आसा हांव तुमकां सेटल करून दिता. म्हज्या दुसऱ्या दिसा लॉयरा कडेन गेली ती सगळ्या सेटलमेंटाक ती तयार जाली. वेकीच्यो कोर्ट केसांनी कान उडयली. म्हज्या मोगाचे न्हू डॉक्टरान म्हणालें की ताका सुमार 7 ब्लॉक्स आसा म्हण विदीन 13 या 15 डेजा भितर परतून वेता आसतना थंय असले 3 ब्लॉक्स आनी डॉक्टर म्हणा लागलो की टॅबलेट्सान हे ब्लॉक्स वेताले कित्याक ते पयले डॉक्टरान ताका टॅबलेट्स दिल्ली 15 डेजाची आनी डॉक्टर म्हणा लागलो की हे सगळे ब्लॉक्स टॅबलेट्स वेताले ते ऑपरेशनाची गरज ना. म्हज्या मोगाचे न्हू आज ह्या मुरयेमेच्या फेस्ताच्या संदर्भी आमी नियाळ करता आसतना आज देवाची उतर परतून पळय आमकां म्हणटा की कोलेशियन चॅप्टर 3 वर्स 12 एकडे पळय आमी देवान विंचून काडलेली तुम्ही पवित्र आणि ताका पवित्र आणि मोगाची देखून कणवळाचे दयाळाचे दिनपणाचे मोवळाचे आनी सोंसिकेचे काळीज तुमकां आसूंक जाय. परतून एकडे वाची आमी देवान विंचून काडलेली तुम्ही देवान फर्स्ट पावंड जावं आसा देवान विंचून काडली तुमी जण एकली जावंक जाय. तर आमच्या भितर कितें आसूंक जाय म्हण पळय पवित्र आनी ताका मोगाची पळय पवित्र आनी देवाक आमी मोगाची आमी पवित्रतेन जियेत्या सांगी देवाच्या मोगाची जाल्यार वयत जाल्यार ताचे कायदे पाळोवंक जाय ताचे उपदेश पाळोवंक जाय ताच्या सांगाता जियेचे जाल्यार तो पवित्र कशें आमी पवित्र जावंक दिसान दीस प्रयत्न करूंक जाय. तिसरे देखून कणवाळायचे तुज्याच भावाचेर तुज्याच भयणीचेर तुज्याच घोवाचेर तुज्याच बायलेचेर आज कणवाळायचे आनी एक काळीज आसूंक जाय तुका. न्हय की आज हट जावन रावचे तुवें सांगलें सत म्हणचींचे हांव तूं सारको. म्हज्या मोगाचे न्हू जेजू घालतो जालो कुर्साचे मरण पर्यंत क्रिस्त हांव म्हणटा आसतना ती क्रिस्ताची इल्ली म्हणी देख आमी घेवंक जाय. मात्र न्हय इल्ले म्हणी त्या क्रिस्ता सांगात आमी जियोंक प्रयत्न करूंक जाय. मुखार दयाळायचे दया दाखोवचे काळीज जेजू म्हणटा की आयजाय चॅप्टर 30 वर्स 18 कित्याक हांव दया दाखोवंक वाट पळोवन आसा. मुखार सोंसणीक दिनपणाचे काळीज मोवाळायचे आनी सोंसणीकायेचे जे कितें कुटुंबा जिवितांत सोडतोड जावन आसता अशें न्ही की खंयचेय कुटुंब परफेक्ट म्हणलें ना. कितें ना कितें सोडून जाता. जांफ्रो थोडे घोव सांबाळ जाता तुवें बरें केल्ल्या वेळार घोव सांबाळ जाता. जांफ्रो तुवें बरें केल्ल्या वेळार बायलू सांबाळ जाता. कितें ना कितें कुटुंबा जिवितांत चलोंत आसा. सोंसणीकाय घे थोड्या वेळान सोंसून शांत राव ताच्या मागीर सगळें परतून लेवलाक येवन पावतले. जेन्ना तूं सोंसून शांत रावताय देव काम करता. जेन्ना तूं उसांबळ जाताय देवसार त्या सुवातेर काम करता. कित्याक उसांबळाय जावं सा देवसाराची मांडावळ ताची सकत जावं सा सोंसणीकाय जेजूचे वर्ते देणे जावन आसा. मुखार 13
एकामेका सोसून वरा एकामेक सोसून वरा आणि एकामेकाक दुर्सोंक कारण आसा तरी एकामेक दुर्सोन कारण आसा तरी एकामेकाक बोक्षिया एकामेक बोक्षिया तुम्ही आज परतून म्हणटा एकामेक बोक्षिया एकामेक सोसून वरा दुर्सोंक कारण आसा वय तुज्या मध्ये सुख घडोवंक ना तू परफेक्ट असे जावफ्रो तू मागणें आयकते देवाची उतर नियाळटे कितल्या पोटी मागणें आमी आयकून तीस पातका परतून परतून करते आसा कितले बडे देवाचे उतार आमी आयकून नियाळ्ळं तेच अनिस्कळपणान आमी परतून जिवन आसा आज अनिस्कळपण आमच्या जिवितांत कितले बडे रास करते आसा आज अनिस्कळपण घोव बायलां मदें विंगड संबंध आज डायवोर्स जावफ्रो घोव बायलां सारकें ना जावफ्रो आज असल्या बंदखणींतल्यान सुटका जोडूंची देवाची उतर म्हणटा की दुर्सोंक कारण आसा तरी एकामेकाक बक्षिया तुम्ही दिता ते बोगसणे सोम्यान तुमकां दिला त्या बोगसण्या बरी जावं सोम्यान तुमकां दिल्ल्या बोगसण्या बरी तुमच्या बोगसणे जावं एक घडीभर आमच्या काळजार हात दवरया आनी मागया आमच्या दोळ्या आमी दांपया सोमेची वर्ती सकत आम्हा सर्वांची आमचे दिवन येवं दी सोमेची कृपा आमचे वळोवन येवं दी वायट तातूंत सुटका आनी सडवण जोडून चित्र मागया आज मोरी माय आमची आवय आमकां देख दिवन आसा हर एका वेळा ते सोंसणीकायांची आयली आज माये तूं आमची आवय जावन आसाय दुर्सोंक कारण आसल्या थंय सोंसून व्हरूंक म्हाका कृपा लाभय एक नितळ जिवीत म्हाका फावो कर वायट तर म्हाका मेकळें कर एक दयाळ्याची काळीज म्हाका फावो कर मागया मोगाळा जेजू आज मागता हांव संवसार भर आसल्या ICUंत वेंटिलेटरार मरणाचे तोंडेर आसता लास्ट स्टेजीर आसल्या कॅन्सरान वळवळ कितली नांवां कॅन्सराची आसा जेजू कशें ह्या भयणीचो रिपोर्ट तुवें क्लियर केलें कितलो लोक दोळ्यांतले दुकां गळोन आसा जेजू कितलो टेन्शन आसा जेजू कितले लोक आज कश्टान आसा जेजू कितल्या लोकांचें ऑपरेशन आसा डेलिव्हरीक डेट दिला कितल्या जाणां काम ना आज इंटरव्यू वचून आसा कामाच्या समस्यांनी एक एक दीस ती आशेवन आसा जेजू आयच्या दिसा तांचे दाय दाखय जेजू बायले गांवांत आमची कितली भाव भयणी काम नासतना वळवळून आसा निरासन बेजार जो आमचे तरणाटे कश्टान आसा जेजू तांकां वाट दाखय तुज्या स्पिरितान आज खंयच्या भुरग्यांची एग्जाम जावं मोतीन ती अस्कत आसा जावं जेजू तांच्या मोतीन ती शिका प्रिगाना जावं ती भियोन गेला कावचून गेला पिडेन आसा जावं जेजू तांचे दाय दाखय जेजू आयचो दीस नंदन जाल्लो जावं दी सोम्या आज तुजी काकूट सगळ्या एग्जामीच्या भुरग्यांचे देवून येवं दी तांच्या मोतीक जायना कश्ट मारते आसा जेजू तुजो आमचो आसरो तुज्या लागीं ह्या सकाळच्या वेळार आमी जणकली परातून मागता आमेन प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचे न्हू आशिर्वादाचो दीस तुमकां जण एकलो जावं दी तशेंच बुधवाराचो दीस दुसऱ्या नव्यानाचो दीस तुमच्या इगर्जे आपोर बाय नव्यानान भाग घेया खंय टायम आसा वसा कित्याक म्हळ्यार वरस आमकां जेजून एक अवकाश दिला मोरये मायन एक पॅन्डेमिकेच्या टायमार जायते आमच्या खातीर मागला तिचे जल्माचो दीस दाबाच्या रितीन आचरण करया आमी कित्याक ती आमची आवय रातताने दीस आमच्या खातीर मागून आसली ती जावन आसा ती आमच्या गरजेक पावता आमकां आदाराक येता परत तशेंच ब्रेस्तारा म्हयन्याचो पयलो ब्रेस्तार जावन आसा विशेष आराधन 6:30 आनी तातूंत नव्यान आसतलें 7 आनी 9 पर्यंत विशेष आराधन तुमकां आयज जांफ्रो सुटी आसा आनी कितें आसा येया भाग घेया आनी एक म्हयनो सगळ्या म्हयन्या आशिर्वादां बेसांवां सकत दैवीक सकत मागून घेया ह्या जाका एनॉयटिंग दायज करतले सगळ्या म्हयन्या खातीर आशिर्वादां मागून घेवचे खातीर पिडेस्तांक विशेष रितीन त्या दीस घेवन येया तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू परतून 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया आमेन हांव म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशयता म्हाका रायट सायड चेस्ट पेन आसले त्या देखून हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन धाडलें तांणी म्हाका देवाचे उतर दिले किर्तन 121:7 आनी किर्तन 46:1 ते हांव वाचून आसली आतां म्हाका दूख ना इतले व्हड अजब केल्या धन्य देवाक हांव अर्घ दिता टेस्टिमनी दिवंक लेट जाल्ल्या खातीर हांव जेजू लागीं बोगसणे मागता थँक्यू जीसस प्रेज यू जीसस हालेलुया. My name is Lloyd, and I would like to testify the blessings that me and my family members have received from Lord Jesus Christ. In August 2021, my father was diagnosed with stage 3 lung cancer. We had sent petition to Divine Mercy Group to pray for him, and we were given the word of God, Jeremiah 33:6, which we kept on repeating, and we shared the same with our relatives and friends. With the miracle seen in our life,
My father has recovered after 4 chemotherapies and few radiation therapies and is currently undergoing immunotherapy. Thank you, Lord Jesus Christ, for this miracle and for touching my father and healing him. I would also like to thank Divine Mercy Group and especially Brother Prakash for bringing me closer to God and in strengthening my faith. Thank you for continuously praying for all of us. May God bless your mission in spreading the good Lord's word. Thank you, Jesus. Love you, Jesus. Praise you, Jesus. Alleluia. Alleluia. हांव देवान आमकां केल्ल्या उपकारांक अर्गां दिवन साक्ष दिवंक शेता. पयलें म्हज्या पप्पाक आर्नीचे समस्या जावन मस्त दुखेन कश्टातलो, कितेंय काम करूंक जायनासलें. आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन गेल्ल्या. तांणी आमकां जेरेमिया 30:17 हांव तुका परतून भलायकी दितलो आनी तुजें गाय बरें करतलो उलयता तो सर्वेस्पर म्हणलें उतर दिल्लें. हें उतर म्हजो पप्पा आनी आमी सकट निरंतर उसारण मागतले हांव. देवान म्हज्या पप्पाक गूण केलें. आतां कसलीय दूख ना. तशेंच दुसरें जावन आसा आमकां बोरवेल्लान बरें उदक फावो जावचें पसत आमी मागोवंक सांगिल्लें हांव. तांणी किर्तन 46:7 दलबरोसो सर्वेस्पोर आमचे सवे आसा जाकोबाचो देव आमचे कोटे म्हणलें उतर दिल्लें. हें उतर आमी निरंतर रिपीट करून मागतले हांव आनी आमकां बरें उदक फावो जालें. ह्या सर उपकाराक देवाक आमी अर्गां दिता हांव आनी ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक आमचे पसत मागिल्ल्याक देव बरें करूं म्हणटा. तांच्या मिसा वावराक सर बरें मागता हांव. थँक्यू जेजस. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव मार्गारेट. हांव मँगलोरतां उलयतां. म्हज्या फ्रेंडाचें लायसन्स एक्सपायर्ड जावन 5 वर्सां जाल्लीं. तें रिन्यू करूंक 1 वर्सांत हांव कितले प्रयत्न केल्यारय जावना. हांवें डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक पिटिशन धाडलें. तांणी देवाचें उतर म्हाका दिलें आनी तें हांव रिपीट करतय रावली आनी ताचें आतां लायसन्स जालां. ताच्या हाताक मेळ्ळां. देखून देवाक हांव काळजांत हांव अर्गां दितां. तशेंच डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक आनी ब्रदर प्रकाशाक देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाचीं दाराळ आशिर्वादां तांचेर मागता. प्रेज द लॉर्ड. तशेंच म्हज्या फ्रेंडाच्या आवयचें पांयाचें ऑपरेशन आसलें तें बऱ्या भशेन सक्सेस जाल्ल्या खातीर हांव काळजांत हांव अर्गां दितां. आनी देवान सबार उपकार लेख नासतना उपकार केल्या त्या सर उपकारां खातीर काळजांत हांव जेजूक अर्गां दितां. अर्गां तुका जेजू, होगडाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, आराधन तुका जेजू, जय जय तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड.